BJP State President Damodar Naik held a key meeting with Minister Govind Kaude following his controversial bribery statement. Speaking of the meeting, Damu Naik said, "I have heard Gowde, but no decision can be taken here. The report will be sent to Delhi and the decision will come from there." ताजे ताणें आपली बाजू सांगली आनी पक्षाच्या दृश्टींतल्यान जें कितें आसा तें हांवें सांगलें पक्ष शिस्तीच्या आनी संदर्भांतल्यान सगळें ताणें आपली बाजू सांगली आनी ताजो जो कितें अहवाल आसा तो पक्ष सृश्टी कडेन धाडून दिता. पण तुम्ही एक्शनय घेता म्हणून सांगले ताच्या पयलीं सो म्हणजे पक्षाचे ताजी बाजू आयकपाक जाय आशिल्ली म्हणजे तशें वन सायडेड सगळें आयकप ती हांवूय नाशिल्लो. हांव रात्री आयला आनी आज ताका आपयलो ताजे कडेन मेळप जालें आनी आतां पक्षाचे नेते जे कितें आसा ताचो निर्णय घेतला. ओके, तुम्ही दिल्ली आशिल्ले, सो दिल्ली ह्या विशयाचेर कशें कितें डिस्कशन जालां? ना, दिल्ली हो आमचो पंडीत दीनदयाळ कॉमोमोरेटीव सेमिनार आशिल्लो. ओके. 2 दिवसाचो पूर्ण दिवस. ओके. त्या सेमिनाराक अटेंड करपाक गेल्लो. सो ह्या विशयाचेर काय डिस्कशन जालें? ह्या विशयाचेर ना, 2 दिवस म्हजो फूल अभ्यास वर्ग तो ह्याचो व्याख्यानमाला आनी बरे बरे ज्येश्ठ अशे थिंकर्स जे आसात म्हणजे देशातले तांचे व्याख्यानां. ओके. आनी रिशफलाचेर सर कितें आसा अपडेट? रिशफलाचेर कॅबिनेट रिशफल तो विशय मुख्यमंत्र्याचो, मुख्यमंत्री करता.